सावड्डे पुण्याली जय श्रीराम. गोड शॉट शॉट गोड गोड चल घेऊन चल या पुढे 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 पुढे. गोड ओके ओके गोड पासिंग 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 गोड चप्पल काय झालं गोड राईट बॉल काढ पास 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 पास. मोठा रेडी मार शॉट शूट. गोड हो शूट. ओके आमच्याकडे बेंगलोरचं मॅच येईल असं. मार शूट. हो पास शूट लेफ्ट ओके शूट हो. आ डॉग बायकडे उलया. बाय तुझे नाव कितें? अवनी. या टुर्नामेंटा बद्दल आमकां कितें सांग. हे टुर्नामेंट आमकां अशें लीग भशेन आसा. आमकां अशें फन कर आनी प्रॅक्टीस दिवपाक. ओके सरान दवरला. सरांचें नाव कितें तुज्या? भाई म्हणटा तुमी सराक. ओके सगळे जाण भाई म्हणटा आणि सगळे जाण एन्जॉय करतात फुटबॉल खेळपाक का? ओके आमी सरा कडेन उलोवया. आमकां दर एक मनीस हांगा हांगा सावड्डेचे आमकां हेल्प करता. स्पेशली करून आमकां संकेत आडसेकर जाल्यार सत्यन आडसेकर हे तर म्हाका केन्ना ना म्हणना. आनी कोण ना म्हणना. आतां क्रांतीकार बोमकार तशें धर आनी खूब जाण आसा ते आमकां केन्ना ना म्हणना. ते केन्ना एक क्रांतीकार बोमकार केन्ना कितें जाय पडलें हांगा जाल्यार ते हाडून दितात एक उतराचेर. तांकां सांगचें पडना. हय ते आतां ओदो पळोवपाक गेल्यार ओदो हांगा संकेत आशिल्लो तेगे प्रोग्राम आशिल्लो हांगा. म्हाका विचारपाक लागलो बाई कितें काम जालें मरे कितें उरलां म्हणल्यार तेकाय एक तळमळ आसा पळय लोकांक तळमळ आसा पळय की जालें मरे तयारी जाल्यार विचारी म्हाका तो. तांकां हांगा संगीताचो प्रोग्राम आसा कार्यशाळा आसा तेन्ना तो म्हाका मेळ्ळो तो आनी तो म्हाका सदां हेल्प करता केन्ना ना म्हणना. अश्यो आमगेले सावड्डेचे तुमी उत्तम एग्जांपल कितें दिलें की लोक आसा म्हणल्यार कितें तांकां सावड्डे भुरगे वयर सरलेले उतराक पावता आनी तांकां दर एकदा दिसता तुकाय दिसता म्हाकाय दिसता दर एक दिसता की भुरगो खंय तरी वयर सरलेलो जाय. आनी आतांच येत न्हू ती आतां शिकय भायर कित्याक भुरगे ल्हानपणी जाता तांकां भुरगेपणाच्यान स्टार्ट तशें हांगा तरी जाल्लें जाल्यार आमगेले भुरगे खंय तरी पावतात. म्हणल्यार आमचे इंडियेचे लोक खंय तरी पावता आशिल्ले कित्याक आमकां ल्हानपणीची आमची शिकवण मेळना. आतां चालू केला आतां खेलो इंडिया खूब कितें जाला ते आतां कितें तरी आमकां एक होप कसो मेळटा की स्पोर्ट्साक कितें तरी आसा. हांव म्हणना की फुटबॉल म्हणना खूब वरायटी ऑफ स्पोर्ट्स आहा. अशें क्वेश्चन विचारपाक म्हाका अशें आमी इंडिया म्हणजे क्रिकेटीक चडसो सपोर्ट करता आमी तसो आमी फुटबॉलाक तितलो सपोर्ट नासता किंवा दुसऱ्या स्पोर्ट्साक नासता ना आसता कोणा कडेन केन्ना पळय तूं जेन्ना ग्रावंडार देंवता पळय तेन्ना त्या मनशाचें कळटा की तो क्रिकेट काय फुटबॉल तेका स्ट्रेंथा पळोवन कळटा तो क्रिकेटी बरो कबड्डी बरो. हांव सुद्दां म्हणटा हांव स्पोर्ट्समॅन हांव सगळें खेळटालो पूण म्हाका लायक जालो मागीर फुटबॉल मागीर हांव फुटबॉलाक मागीर केलें फुटबॉलाक धरलें आनी म्हाका ती सगळें हांव करपाक लागलो तशें. आनी आमकां सांगपा म्हणल्यार आनी सुजय तुका खबर आसा सुजय सावड्डेकर आमकां केन्ना कितें आसलें फुडच्यो सांगचें पडना आमी मुकल्यो हाडपाच्यो. तो मागीर काय म्हणना की त्या खबर आहा की भुरगीं आहा ती वर्सां आतां 4 वर्सां जालीं जाल्यार आनी कितें आसलो प्रोग्राम जाल्यार म्हाका कांयच म्हणना एक उतरार सगळें आमकां पावता. अशें आमगेले सावड्डेचे सावड्डे भुरगे म्हाका विचारता बाई म्हाका विचारता की टुर्नामेंट भुरग्याक केन्ना म्हणल्यार हांकां कितें तरी आदार करपा जाय हें म्हाका विचारता आनी म्हाका रिस्पॉन्स खूब मेळ्ळा म्हणून हांव ते हेकोर पावलो. तो जर रिस्पॉन्स मेळनाशिल्लो जाल्यार खंय पावतालो. आतां आयज पळय म्हागेले एक भुरगो पावलो केन्ना तर 10 भुरगे पावतले एका वेळेला सुरवात जाल्या म्हाका दिसता ह्या वर्साकूच पावतले अशी आमी आतां पावतले. तांकां मातशें आनी पॉलिश जाय जे म्हाका दिसता तांकां आनी पॉलिश जाय ते जातले. तांकां हार्ड वर्क तांकां घामाक गळोवपा जाय तेन्ना तुका फॉर्म मेळटलें न्हू. तूं जर हांगा घाम गळयना तुका कशें फॉर्म मेळटलें. आनी तुवें प्रॅक्टीस डेली तूं प्रॅक्टीस येयला जाल्यार तुका इम्प्रुवमेंट जायत वयता. आयज सुद्दां पळोवपाक गेल्यार रोनाल्डो इज अ व्हडलो प्लेयर पूण तो पळयला तो आजून प्रॅक्टीस करता न्हू. तेणी म्हणलेलें की आपूण व्हडलो प्लेयर जालो जाल्यार आपूण घरा कडेन बसपाचो आपूण डायरेक्ट मॅची खेळपाक जायना न्हू तें. तेका खबर आहा आपल्या स्ट्रेंथ कितें आहा ती. आतां 40 इयर्स अबाव 40 इयर्स जालो तो पूण तरी मागीर खेळटा तरी म्हणटा कितले जंप मारता कित्याक तेगेले ते फिटनेस तें केल्ले त्रास ते दिसून येता खेळांतले. हय हे आमगेले अशें गजाल आमी हांगा करतात आनी बरें दिसता
की हांगा खूब जाण लोक पळोवपा येता स्पेशली येता हांगा तुका कळटलें मागीर तूं यो की हांगा कितले गर्दी भरता आनी कितले लोक अशें मन जावन अशें कितें भितर बी वयता की काय कळना फुटबॉलाचो खबर आसा क्रिकेट बी क्रेज जालो म्हणटा तूं कळना आपूण कितें करता इतले भुरगे ते सामके पिशे जावन पॅण्ट सुद्दां पिशे येता अशें आनी तूं हांगा आयलो आमकां आमगे व्हिडिओ काडले आमगे भुरग्याक तुवें बायट्स घेतली तुका काजातां देव बरें कर आनी तुका हांव असोच हांगा आमगे टुर्नामेंटाक यो आमचो सपोर्ट आसतलो आनी हो व्हिडिओ सुद्दां सगळे कुडचडेकरां कडेन पावतलो आनी सावड्डेकरां कडेन आनी तुगेलो हांवें खूब कडेन व्हिडिओ पळयल्या तूं खंय तरी ग्रावंडांतल्यान तूं तरी कोणा तरी हे व्हिडिओ काडटा ती एक बरी गजाल कित्याक आमी तर सगळे वयर पळयलें जाल्यार सकयल कोण पळयतलो तूं सकल्यान वयर पळयता सकल्यान वयर गेले जाल्यार खंय तरी पावता तशें तूं गेले आनी तुगेलो तेन्ना फुडें वचोनी अशें हांव आस्त बायकितान तुका काजान देव बरें म्हणटा हय कुडचडेकारांक खूब जाणां हेल्प केला हय खूब जाण म्हागे फ्रेंड आसा पळय तेणी अशें धरना की हो फक्त येयल्लो कितें सावड्डे पंचायत भुरगे हय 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 पूण जे कोणाक प्रॅक्टीस येता हय करेक्ट पंचवाडीच्यान ओडाच्यान कोण येता टाकये कोण येता पंटेमाच्या येता जे कोण हांगा प्रॅक्टीस येता पळय तांकां त्या टुर्नामेंटात चान्स पडटा ओके ओके एक्चुअल तो सावड्डे पंचायत जे कोण प्रॅक्टीस येता तांकां चान्स सगळ्यांक पडटा हय पण कुडचडेकारांक म्हाका खूब जाण हेल्प करता एक उल्याचेर उलो दिवन ते हेल्प करता अशें न्ही की सावड्डेचे हेल्प करता सगळे हेल्प करता कोणी म्हाका काणकोणच्यान सुद्दां तें कोणा वळखना पूण काणकोणच्यान म्हाका हेल्प केला तशें आसा ते हेल्प करता की दर एकटा दिसता की कोण तरी भुरगो वयर सरचो जे आपणाक मेवना ते भुरग्या थ्रू तो वयर सरचे सगळें दिसता ओके सो अशें तुमी हे चालू दवरा तुमगेलें शिकोवप आनी भुरगे तुमचे चडान चड हे सगळे स्टेट लेवल पावून सो इंटरनॅशनला कडेन पावचे अशी आमची आशा आसा हे सावड्डेचे भुरगे थँक्यू सर ओके